पोंडाचे उमेदवार गितेश नायक हांणी श्री वडेश्वर देवळाकडल्यान आशीर्वाद मागून पोंडाच्या खडपाबंद हांगाच्या आपल्या पुर्वजांच्या घरांतल्यान दारात मोहीम सुरू केली. फाटी तुम्ही म्हणिल्लो तुमकां प्रश्न आशिल्लो की तुमी मूळ स्थानिक खंयचे जाल्यार फोंडेचे असो एक लोकां मदीं जो आसा तें इन्फॉर्मेशन पावलें पूण अस्तित्वान तुमचें हांगा मूळ स्थान आसा खडपाबांदार अशें आमकां कळून चुकता. सत्य कितें? एक्चुली हांव जल्माक हांगाच येयला. हें म्हजें घर, ही म्हजी सगळी फॅमिली, म्हजे काका अनंती नायक आनी हांगाच जल्माक येवन हांगाच हांव वाडला. मडकय मागीर हांव मागीर शिफ्ट जाला जेन्ना हांवें नवें घर घेतलें तेन्ना. ओके. मागीर आतां हांगा कितलीं वर्सां जालीं तुमकां म्हणजे आतां मूळ पासून तुमी आतां तुमचे आजी पणजे पासून आमी रावता थंय पूण आमी आसता हांगाच. आमची चवथ बिवत जी आसा ती सगळी एकूच कुटुंबान हांगाच करता. दिवाळी हांगाच करता. आमची दिवजां पेडेर हांगा पेट्टा. सगळें आमचें हांगाच. जें कितें देवकार्य जें कितें आसा तें आमचें हांगाच आसा अजुनी. म्हणजे मेन सण कितें आहा ते तुमी हय, सगळें हांगाच करता आमी. मागीर असो प्रश्न कित्याक आयलो की तुमी मुद्दम जावन कोणें केलें काय कितें कशें ताजेर हांव फोंडेच्यान भायर रावता मे बी तशें ताजे मनान आशिल्लें दिसता. कॅन्डिडेट म्हणून सांगपाचो एक प्रयत्न केलो ताजेर आसूं शकता तशें. म्हणजे अजून तुमचे हेजे वयल्यान कळटा की सिद्ध जाता की तुमचें काम फोंड्यान तरी भरपूर हय चालू आसा. हय. फक्त तुमी सायलंटली काम करताले खंय पब्लिसिटी तेजी जालें ना. ना, काम करपाक पब्लिसिटीची गरज ना. काम हें म्हत्वाचें आनी काम सदांच जावपाक जाय. बरें, आतां फुडली वाटचाल कशी कितें खंयच्यान तुमी स्टार्ट करतले आनी फूल डेचो प्रोग्राम कसो कितें तुमचो प्रचार? फूल डेचो प्लॅनिंग आमी ऑलरेडी केला. आमी फाल्यांच्यान खांडेपार वाठारांच्यान स्टार्ट करतले आनी तशें करून आमी खांडेपार, कुट्टी, नागा मस्जिद, शांतीनगर, शांताक्रूज अशें करून स्टार्ट करता. प्रामुख्यान आतां खंयचे विशय जे आसा जे तुमकां दिसता की खरेंच एड्रेस जावपाक जाय, पार्टी म्हणून वेगळी सायडीन दवरया, तुमच्यो वैयक्तीक मत कितें? पळया, हांव हांगाच जल्माक येयल्ल्या कारणान हांवें सगळे दीस पळयल्या फोंड्यान कितें कशें घडलां तें. आयचे तारखेन फोंड्यान हॉस्पिटल आसा खरें, पूण त्या हॉस्पिटलांत तश्यो फॅसिलिटीज कांयच ना ज्यो आयज कोणी तर पेशंट तर थंय गेलो जाल्यार ताका थंय फॅसिलिटीज अशें कांयच ना की बाबा तेजे थंय उपचार जातलो. थंय ब्लड बँक आज पर्यंत ना.